तूं आनी हांव osकोत, पूण देवान आयज बळवंताक आमच्या वरवीं लोचयेक घातलेलें आसा. मोगळा भावणानो, आयज आमी दुसऱ्या सामुएलाच्या पुस्तकाच्या 15व्या आविसराच्यो 24 ते 37 वळी पळयतले. तर सुरवेक आमी 2 वळींनी पळोवया. ह्यो दोनी वळी म्हणजे 15वो आविसर आनी 24वी आनी 25वी वळ. दाविदान देवाचो कोश जेरुजालेमांत परत धाडून दिल्लो आसलो. ज्या ठिकाण्या वेल्यान तो आयलोलो आसलो त्याच ठिकाण्याचेर ताका परत पाठयल्लो आसलो. ताका कळून आयलेलें आसलें की जें कितें ताच्या जिवितांत घडटालें, जें कितें ताका दिसता तें देवा कडल्यानूच आसा म्हूण. देवाची न्हीद ताचेर आयलोली आसली आनी आतां ताणें तें शार सोडलेलें आसलें आनी तो जैतुनाच्या दोंगरा वेल्यान वचूंक लागलो. तेन्ना तो रडटालो. आतां दावीद कित्याक रडटालो जायत? ताच्या रडण्याक जायतीं कारणां आसूंक जाय. तर पयलें कारण आमी पळोवया. म्हाका दिसता म्हत्वाचें कारण म्हणजे ताजो स्वताचोच पूत जो जावन आसलो तो ताच्या विरुद्ध जाल्लो आसलो. हें चित्र पळयल्यार एकदम दुखेभरीत अशें जावन दिसता. दाविदाक दूख जातालें जायत जेन्ना आबशालोमान आमोनाक मारलो तेन्नाच आपणें ताजी न्हीद करूंक जाय आसली अशें ताका दिसतालें जायत. पूण ताणें त्या वेळार ताजी न्हीद करूंक नासली. पूण ताणें परतेंच ताका बोगशिल्लो आसलो आनी परत आपयल्लो आसलो आनी तोच आतां आपणाच्या बापायच्या विरुद्ध जाल्लो आसलो. मोगा बापणानो, दाविदान जायत्यो लढायो जिखलेल्यो आसल्यो. ताका व्हड जैत मेवलेलें आसलें. तो एक व्हड राजा म्हूण नांवाजलेलो जावन आसलो. पूण आयज ताका आपणाच्या पुताच्या विरुद्ध उबो रावूंक भिरांत दिसताली. ताच्या मुखावेल्यान ताका पळोवन वयचें पडलें. दाविदाच्या दोळ्यांत आयलोलीं दुखां पश्चातापाचीं जावन आसलीं. ताच्या दोळ्यांतल्यान दुखाच्यो जोरी व्हांवताल्यो जायत. पांयांक वाणो नासतना चलपी मनशा सारकी ताची परिस्थिती जाल्ली आसली आनी ताच्या सांगातान जे लोक आसले तांची परिस्थिती तशीच जाल्ली आसली. सामुएलाचें दुसरें पुस्तक 15वो आविसर 26 ते 31 वळींनी आतां आमी पळोवया. आहितोफेल हो दाविदाचो बरो मनीस जावन आसलो. दावीद सगळें आहितोफेलाक विचारून करतालो. तो ताजो मंत्री जावन आसलो. दाविदान कितें करूंक जाय हें तो ताका सांगतालो. जेन्ना तो आबशालोमाच्या वाटेन आसलो तेन्ना दाविदान मागणें केलें की ताची येवजण पिशेपण जावं न्ही म्हणून, आनी देवान हें ताचें मागणें आयकलें. लक्षांत घेयात की दाविदान आबशालोमाच्या विरुद्ध देवा लागीं मागणें केलें ना. देवान दाविदाचें मागणें आयकलें. आहितोफेलाचें शाणेपण त्या सुवातेचेर चल्लें ना. दाविदान देवाक आर्गां भेटयलीं, देवाची स्तुती केली आनी ही खूब सुंदर ताजी स्तुती जावन आसली. दाविदाच्या जैताची एक गजाल जावन आसली. 32 आनी 33 वळ. उशय अर्की वो बरोच जाणटो आसूं येत आनी ताजी चड काळजी घेवप गरजेचें जावन आसलें. म्हणून दाविदान म्हटलें की तूं जर म्हज्या सांगाता आयलो तर म्हाका खूब त्रास जातलो, म्हणून तूं परत घरांत वचून राव. 34 ते 37 वळी प्रमाणे आतां आमी पळोवया. जेन्ना दाविदान आयकलें की आहितोफेल वो आबशालोमाचे वाटेन आसा तेन्ना दाविदान उशय हाका
सगळी येवजण करचे पासत आपशालोमा कडेन धाडून दिलो. उशय दाविदाचो इश्ट जावन आसलो आनी गुपीत गजाली तो उगडाप्यो करणारो जावन आसलो. तो दाविदाच्या पासत आपणाच्या जिवाची काळजी घेवंक तयार नासलो. म्हणजे दाविदा पासत तो आपणाचो जीव दिवंक तयार आसलो. ह्या सुवातेर आमकां दिसून येता की आपशालोम हो एक पश्चाताप न करणारो गोड काळजाचो मनीस आसा म्हणून. आपशालोमाची जायतीं पातकां त्या सुवातेचेर आमकां पळोवंक मेळटा. तो आपणाच्या जाणवाये प्रमाणे चलणारो मनीस जावन आसलो. तो विस्वासघातकी मनीस जावन आसलो. राजान ताची नीत करिनासतना ताका जिवीत दिल्लें आसलें. ह्या पासत ताणें राजाचे व्हड उपकार मानूंक जाय आसले. राजाचे उपकार मानचे सोडून तो राजाच्या विरुद्ध बंड करता. योआबान ताका राजा कडेन हाडलो म्हणून ताणें ताजे उपकार मानूंक जाय आसले. तो ताची कांयच पर्वा करिना. ताच्या काळजान सगळें कोडूसपण भरलेलें आसा. ताका दिसतालें दावीद आनी योआब ताजे विरुद्ध आसा म्हणून. तांणी ताजे मुखार बागवचें अशें ताका दिसतालें. आपणाचेंच पळोवपी आनी गर्वान भरलेलो मनीस सदांच आपणाचेंच पळयता. तांचें काळीज गर्वान भरलेलें आसा. तांचें बरें करतल्याचेरूय सुद्दां ते दया आनी माया करिना. आनी असल्या लोकांक कोण बरें म्हणूंक शकतात? जरी तांच्या भितर बरेंपण आसा जाल्यार ते तांच्याच पासत जावन आसा, दुसऱ्या पासत न्हय. योआबाक ताणें आपोवणें पाठयलें पूण तो आयलो ना. तेन्ना ताणें कशे तरेन बदलो घेतलो हें आमी पळयलें. आपणाच्या खुशेच्या भायर जर कोणें दुसऱ्यान कितें केल्लें तर तें ताका अजिबात बरें लागून आसलें. ताका देवाची आनी मनशाची भिरांत नासली. तो आपणाच्या जाणवायेन चलणारो मनीस जावन आसलो. पूण दाविदाचो जो ताचेर मोग आसलो त्या मोगाक लागून आपशालोम पिड्ड्यार जाल्लो आसलो. ताका केदींच दिसून येवंक ना की दाविदाच्या विरुद्ध आपूण व्हड दुश्टपण करतलो म्हणून. ताका धीर आयलो आनी ताणें दाविदाच्या विरुद्ध व्हड वायट येवजण केली. दाविदाक ह्या संबंदी कांयच खबर नासली अशें न्हय तर दाविदाक सगळें खबर आसलें. तरी पूण ताणें ताची चूक ताका दाखोवन दिवंक नासली. ताचे मागणें स्तोत्राच्या 41व्या आविसरांत आमकां वाचूंक मेळटा. दावीद आतां जाणटो जाल्लो आसलो. आपणाच्या जाणटेपणाक लागून आनी दुयेंसाक लागून आंतुणाचेर म्हणजे बिछानाचेर पडून आसलो आनी ताजे दुस्मान ताका येवन परत आनी परत मेळटाले. तांच्या काळजान कांयच बरेंपण नासलें. दाविदाची मनाची दशा आतां खूब वायट जायत गेल्ली आसली. ह्या दिसांनी ताका व्हड दूख सोंसचें पडटालें. हें सगळें दूख ताका भायल्यान नासलें तर ताच्या भितरल्यानूच आसलें. ताच्या पुता उद्देशींच हें दूख ताचेर आयिल्लें आसलें. जशें दाविदान दुसऱ्याक दूख दिलें तशें आतां दुसऱ्या कडल्यान दूख ताका फावो जायना तर ताच्याच गोडच्या उद्देशीं ताका दूख फावो जाल्लें आसलें. हाजे वेल्यान अशें दिसून येता की बापान केल्लें पातक ताच्या भुरग्यांच्या वरवीं ताका भोगचें पडटा. कारण देव सगल्यांची नीत सारकीच करता. आमकां ह्या गोडणे वेल्यान तो सारकेंच समजून येता. म्हणजे तो स्तोत्राच्या 55व्या आविसरांत 10 ते 12 वळींनी आनी 20 ते 21 वळींनी अशें दिसून येता. मोगा बाबणानो, तातूंत कितें आसा तें आतां आमी पळोवया. शाराचें खोटा दुर्गा वयल्यान दीस रात फिरतात. विकोटाय आनी नश्टेपण इतल्यानूच बोल्ला शार. तिज्यान दुश्टपण बोल्ला. कारण जाणें म्हजी निंदा केली तो वैरी नासलो आसलो तर हांव तें सोंसूंक तयार आसलो. जे ताच्या बरोबर शांतेन आसले तांचेर
ताणें आपलो हात उखल्लो. ताणें आपलो कोरार मोडलेलो आसा. ताजें तोंड लोण्यां सारकें गुळगुळीत आसलें, पूण ताजें काळीज लढाय करून तयार आसलें. ताजीं उतरां तेला परी मोव जावन आसलीं, पूण ते उदक्यो तलवारी जावन आसल्यो. मोगाळ बाबणानो, ही जी परिस्थिती आसा ती एकदम वायट आनी सैतानी जावन आसा. आनी असल्या परिस्थितींतल्यान आतां दाविदाक वयचें पडटा. देवान मागलेलो मनीस आयज कसो जाता तें पळया. आनी देवाच्या मनशाक कशे तरेन फसयता तें आमकां ह्या सुवातेर पळोवंक मेळटा. तो देवाच्या मंदिरांत उबो रावता, पूण ताजें काळीज सगळें दुश्टपणान भरलेलें आसा. ताका दिसता आपुणूच देव आसा, आपूण सगळें करूंक शकता. बरें वायट आपणाक समजून येता. तर मोगाळ बाबणानो, ही सगळीं कामां देवाची नासून सैतानाची जावन आसा. तेसलोनिकांक दुसरी चीट, दुसरो आविसूर आनी चवथी वळ आमी वाचूया. दुस्मान तो वच. लोक देव म्हणटात वो बसता तितल्याचेर तो उपरासून देवाच्या मंदिरांत आपलें शिंवासन करून आपुणूच देव जाल्ल्या परी दाखयता. तसलो तो ते देवाच्या लोकांच्या मनांत दुबाव उत्पन्न करतात. देवाचें काम आडावंक सोदता. देवाच्या उतराच्या आदारान तो लोकांची मनां पिड्ड्यार करता. तो मनशाच्या वरवीं हें सगळें करता. तर तुमकां हें आयकून अजाप दिसतलें आनी तुमी म्हणटले, हें कशें जावंक शकता? सैतान मनशाक फसोवन आपणाच्या वावरा पासत देवाच्या विरुद्ध काम करूंक शकता? मोगाळ बाबणानो, हें खरें जावन आसा. हांवें म्हज्या इतल्या वर्सांच्या ह्या वावरा वरवीं हेंच पळयल्लें आसा. कारण भावार्थी लोकूच वो क्रिस्तांव लोकूच आयज देवाच्या विरुद्ध जाल्ले आसात. देवाच्या भुरग्यांच्या आड ते आडकोळे हाडटात. पवित्र पुस्तक ते मानूंक तयार नात आनी दुसऱ्याक देवाचें उतर सांगता आसतनाय ते आडकोळे हाडटात. जेजूची खबर ते आपूण आयकनात आनी दुसऱ्याक आयकूंकू ते दिनात. पूण आपूण मात क्रिस्तांव आसा अशें ते म्हणटात. जो क्रिस्ताक मानून घेता तोच खरो क्रिस्तांव जावन आसा. तुमकां अशें दिसून आयलां आसतलें की सोबेतले लोकूय देवाच्या चाकराच्या विरुद्ध आपणाची येवजण करतात. कोणाचें बरें जाल्लें तांकां नाका. सैतान अशेच तरेन वावुरता मनशाच्या मदें. भावार्थ्याची मनां तो पिड्ड्यार करता. एकामेकाक फसोवंक तो पळयता. आयज अशेच तरेचो गोंदळ आयच्या सोबांनी जाल्लो आसा. जण एकलो भावार्थी एकामेकाच्या विरुद्ध जाल्ले आसा. कित्याक पासत? फकत सोबेंत आयलोल्या पयशां पासत. सोबेतली ग्रेसकाय कोण घेवन वेतलो? देवाच्या पयशांक कोणाच्यान हात लावंक जाता? मनीस कित्याक झगडटा? आपल्याक आसा ताजेर तो खुशाल जायना. ताका दिसता आपल्या कडेन आनीकूय आसचें. ह्याच प्रमाणें सैतानाची येवजण आबशालोमाच्या जिवितांत आयलोली आसली. आबशालोमाक राजाची आवड जाली. सगळी ग्रेसकाय आपणाक मेळची अशी ताची येवजण जाली. आपूण राजा जावचो आनी आपूण लोकांच्या मुखार व्हड जावचो अशीच ताची येवजण जाली. जेजू क्रिस्ताक सुद्दां सैतानान म्हटलें की जर तूं म्हाका नमस्कार करशी, म्हजी भक्ती करशी, तर ह्या संवसारांतली सगळी राजा हांव तुका दितलो. आबशालोम संवसाराचो इश्ट जावन आसलो. ताणें आपणाकूच संवसारा पासत भेटयल्लो आसलो. मोगाळ बाबणानो, सैतान केदींच आपणाची वायट कामां ओरोंबाक दाखोळ करिना. फकत ह्या संवसाराच्या शेवटाक जे लोक ताज्या खुशे प्रमाणे चलतात तांकां कळून येतलें की तांचो कसो नाश जावंक पावतलो. मरण तांची वाट पळयता. उपरांत आबशालोम व्हड जाणवायेच्या मनशाचो आदार घेता.
आयतोफॉल जो दाविदाचो म्हत्वाचो मनीस आसलो ताजो उपेग तो करूंक पळयता. सैतान सदांच ह्या संवसारांतल्या व्हड जाणवायेच्या लोकांक आपणाचें हातयार म्हणून उपेगांत हाडटा. ताका अशाच लोकांची गरज आसा. देवाचें उतर सांगता, साद्या लोकांच्या वरवीं देव बळवंताक लोजेक घालता म्हूण. आनी हें खरें जावन आसा. तूं आनी हांव अस्कोत, पूण देवान आयज बळवंताक आमच्या वरवीं लोजेक घातलेलें आसा. मनशाची जाणवाय देवाच्या जाणवाये मुखार उपेगाक पडना. संवसाराची जाणवाय काबार जातली, पूण देवाची जाणवाय सासनाक तोखतली. पयली कोरिंथकारांक चीट पयलो 27 आनी 28 जर वळ आमी वाचली तर आमकां समजून येता, तरी जाणाराक लोजेक घालच्याक जें कितें संवसार पिशें म्हूण धरता तेंच देवान विचून काडलें. आनी बळवंताक लोजेक घालच्याक संवसार अस्कोत म्हूण लेखता तेंच देवान विचून काडलें. आयज देवाचें काम नेटान चलता. देवान आपणाचो वावर पूर्ण करचो म्हूण साद्या मनशाकूच विचून काडलेलें आसा. मोगाळ भावंडांनो, आयज देवान आपणाचो कितलो मोग आमकां दाखयल्लो आसा हें पळयात. आपणाच्या पुता वरवीं ताणें तुका आनी म्हाका व्हड भाग फाव केलें की आमी जिवंत देवाचीं भुरगीं जावचें. हें देणें ताणें आमकां फाव केलें. तरी पूण आयज आमचीं घरचींच आमची दुस्मान जाल्लीं आसा. जशें दावीद राजाचो पूत ताजो दुस्मान जाल्लो आसा, तशेंच आमचींच घरचीं आयज देवाच्या उतरां बसत आमचीं दुस्मान जाल्लीं आसा. सैतान आपलो वावर वाडत आसा, पूण देवाचें काम केदींच सोंपचें ना. दोनी जेजू येय पर्यंत तें चालूच उरतलें. तर मोगाळ बाबड्यानो, देवान आयज तुका कसलो वावर दिला आनी देवाचो वावर तूं कसलो करूंक पळयता. आयज देवाची येवजण तुज्या जिवितांत पूर्ण जाली जाल्यार आयज आमकां चीट बरोवपाक तूं विसरूं नाका. देवाचो आशिर्वाद तुजेर सदांच आसतलो. देवाच्या कामाक तूं फाटीं सरूं नाका. तर आयची कार्यावळ तुका कशी लागली आनी ह्या कार्यावळी उद्देशीं तुमकां कसलो आशिर्वाद फावो जालो आयजूच चीट बरयात आनी म्हाका कळयात. तर मोगाळ भावंडांनो, ही कार्यावळ हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.